Real Estate Act is coming to force. That means this Real Estate Act will make buyer the king. Developers and other sectors will benefit from the enhanced confidence of the buyers about their investments in a regulated environment that this act promotes. वित्त मंत्री ने बजट में बहुत एग्जम्पशंस दिया है, जो मकान के लिए इन्वेस्ट करते हैं उसमें टैक्स एग्जम्पशन भी दिया है. इसलिए मित्रों ये बायर्स को भी और सेलर्स को भी दोनों को फायदा होगा. रियल एस्टेट सेक्टर में एक बयान सी आएगा. नव्या एक्टा प्रमाण बिल्डर वा डेव्हलपराक आपल्या प्रोजेक्टाची माहिती विस्तारान वेबसायटीर दिवची पडटली. तशीच वेबसायट अपडेटेड दवरची पडटली. प्रोजेक्टाक कळाव जाल्यार डेव्हलपराक फ्लॅट घेतिल्ल्यांच्या रिणाचे व्याज फारीक करचे पडटले. प्रोजेक्टाच्या कामाक घेतिल्ले 70% पयशे एका वेगळ्या अकाउंटांत दवरचे पडटले. बिल्डअप एरियान कार्पेट एरिया स्पश्ट केल्ल्यान फ्लॅटाचे एरियाचेर दाखय लिपय जावंक पावची ना. रेग्युलेटरी कायद्याचे नेम मोडटल्या बिल्डरांक बंदखण आनी आर्थीक पेनल्टी घालपाची वेवस्था केल्या. त्या खातीर ह्या कायद्या खाला खासा ट्रिब्युनलां आसतलीं. 13 राज्यांनी कायदो लागू केला. गोंयान आजून ना. 6 म्हयन्यां भितर सगळ्या राज्यांक हो कायदो नेम थारावन लागू करचोच पडटलो. गोंयान 3 म्हयने इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्यान गोंय सरकार ह्या कायद्याचे नेम तयार करपाक पावले ना म्हूण TCP मंत्री विजय सरदेसाय सांगता. फुडल्या 3 म्हयन्यान नेम अधिसूचित करून कायदो चालीक लायतले म्हूण तो उलयला. Real Estate Act is coming into force in 13 states today. Goa has not as yet notified the rules because the important 2 to 3 months have gone in the code of conduct. Actually, I met urban development ministry, town country planning ministry तशें न्ही. जावन बसून म्हाका दिसता की आमी फुडल्या 3 म्हयन्यांनी we will frame the rules. I have also spoken to the Chief Minister in this regard. After I have read reports that we are yet to frame the rules. Because this is an act that protects the home buyer. आणि ताजे खातीर जे सर्वसामान्य नागरिकाचे इंट्रस्ट राखपा खातीर हो एक्ट हाडिल्लो आहा आनी आमी रुल्स फ्रेम करपाची गरज आहा बेगीन. एक फुडल्या 3 म्हयन्यांनी आमी हे रुल्स फ्रेम करतले. जो महत्वाचो पिरियड आशिल्लो तो पिरियड कोड ऑफ कंडक्टान गेला. सो आय थिंक द क्वेश्चन नीड्स टू बी addressed by the election commission because at that time no decisions could have been taken. But we will do it within 3 months. जे कस्टमर आसता, लोक आसता, जे कोण फ्लॅट बूक करता किंवा प्लॉट्स घेवंक सोदता, जागो घेवंक सोदता, हांकां एक प्रोटेक्शन मेळचें ह्या खातीर हो सरकारान कायदो केल्लो आसा. आनीक हांव आमचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांकांय हांव रिक्वेस्ट करतलो, तांकां हें करतलो की हांगा गोंयांनी ते जाता तितके बेगीन हो कायदो रेरा रियल इस्टेट रेग्युलेटरी एक्ट हो हांगा इम्प्लिमेंट जावचो आनी त्या खातीर हांगाय आमी येता त्या जाता जाल्यार विधानसभेन हो कायदो पास करून गोंयांनूय जे खुबशे ग्राहक जे आमचे कस्टमर आसा, लोक जे फ्लॅट घेवंक सोदता किंवा घेतलेले आसा ते खुबशे लोक त्रासांनी पडलेले आसा, तांकां प्रोटेक्शन मेळचें ह्या खातीर गोंयांनूय हो कायदो बेगींतल्या बेगीन इम्प्लिमेंट जावचो ह्या खातीर सरकाराचे आमचे प्रयत्न आसतले. क्रेडायचो अध्यक्ष देश प्रभू देसायान ह्या कायद्याक येवकार दिला. एज फार एज हावजींग इंडस्ट्री इज कन्सर्न आनी सगळ्या बिल्डरांच्या वतीन गोंय फाट्याचो क्रेडायचो अध्यक्ष नात्यान हांव पयलीं वेलकम करता की असो एक्ट आसप म्हणजे एक ऑर्गनायज्ड सेक्टर तयार जातलो. जे म्हणजे बिल्डर म्हणल्यार फटींगपण करतात असो जो समज लोकांचो जाल्लो तो समज वतलो, कारण तातूंत खंय तरी एक बंधन येतली आनी त्या प्रमाणे एक ऑर्गनायज्ड वेल से फ्रेम्ड रुल्स रेग्युलेशना भितर तो व्यवसाय जातलो, जेणे करून इवन बायर्स जे आसात ते निष्कळंकपणे बिल्डरां कडल्यान फ्लॅट घेवंक शकतले. आता एज इट इज सेंट्रल एक्ट इम्प्लिमेंट केल्ले कारणान तो तशाच तसो हांगा तांकां इम्प्लिमेंट करपाक मेळना. गोंय राज्यांत ताजेर रुल्स रेग्युलेशन्स करपाक जाय. कंज्युमर एक्टिव्हिस्ट रोलंड मार्टिन्स म्हणटा कांय राज्यांनी ह्या कायद्यानूय बिल्डरांक सूट दिल्या. गोंयान नेम करतना तसलो प्रकार जावपाक जायना. फक्त नवेच न्ही, चालू आसा त्याय रियल इस्टेट प्रकल्पाच्यो केशी ह्या कायद्या खाला येवपाक जाय. Goa can will be now writing to the Chief Secretary to take steps to prepare the rules, put it out for public discussion and then finalize them. But it's very important for the consumers first of all to be aware that such an act has been passed. Lack of awareness is the major problem for the consumers. But as some states have taken steps to protect some real estate builders, developers,
by giving them some concessions. Those concessions, you have to be careful that they are not brought here also in the state of Goa. For example, the ongoing projects. We are of the opinion that even the ongoing projects should be brought under the purview of the Act. As far as disclosures, that is transparency, it is very important that the developers disclose if there are any pending cases which are going on in different courts, not only in Goa but other part of India, should be also disclosed. And very important, the fine structure of penalty should be clear cut. The up to maybe may not be this type of situation. If it arises, it will create problems again for the consumer. So we are of the opinion that is a positive step. रिअल इस्टेट नियामक कायदो 2016 राज्यसभेन 10 मार्चाक आनी 15 मार्चाक लोकसभेन पास जाल्लो. 1 मायासावन सरकारान कायद्यांतली 61 कलमां चालीक लायल्यात. मात बिल्डराचो वेव्हार रेग्युलेट केल्ल्यान ह्या एक्स्ट्रा कंट्रोलाचो आर्थीक भार बिल्डर गिरायकां कडसूनच वसूल करतले आनी घडये फ्लॅट म्हारग जावपाची आतांच चिन्नां दिसतात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.